माझे नाव सॅम नाईक। हांव काणकोण कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वोटर्स मडगांव रावता। मडगांव जाता तशें म्हजे आमच्यात जाता तशें आमची टिमी बरोबर हांव हँडल करता, आमी हँडल करतात। सो सांगपाचें उलयतना दूख येतात। हांव पयलीं नमन करता तेज्या आवय बापायक, त्या मनशा खातीर जेणे असो पूत जन्म हाडलो आनी आज गोंयकारां दाखयले की आज आमच्या फाटल्यान गोंय आसा आनी गोंय सांबाळपाक आमचो मनोज परब आनी बाब बिरेश हे सदांच आमचे बरोबर आसात। तेन्ना आज असले मनीस आमचे बरोबर आसतना आमकां गोंय सांबाळपाक कसलीच टेन्शन ना। सांगपाचें मेन म्हणल्यार आज गोंय म्हणटाले तें नश्ट जावपाच्या पावलाचेर आसा, म्हणजे ऑलमोस्ट नश्ट जालें। आमी सद्याच्या परिस्थितीक मायनॉरिटीच्या लेवलाचेर पावलात आनी फक्त एक रेव्होल्युशनरी गोज एक आरजी पार्टी आसा जी मायनॉरिटींतल्यान मेजॉरिटी कडेन हाडूंक शकता। तुमकां सगळ्या गोंयकारांक फुडल्या 2027च्या एका उलो मारतात आमी फक्त गोंय सांबाळटलो, फक्त गोंय सांबाळटलो जाल्यार एकमेव पार्टी आहा, रिजनल पार्टी, ती गोंयची पार्टी। आमकां नॅशनल पार्टीज नाकात, आमकां गोंयकार आनी गोंयकारपण करपी लोक नाकात। तेणे सगळे कितें करपाचें तें सगळें समोर आहा। तेन्ना तुमच्या कडेन हात जोडून मागता रेव्होल्युशनरी गोवन्स, आमकां गोंयकाराचें अस्तित्व दायज सांबाळपाक आज जर जाय जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी जाय। आज ज्या पद्दतीन मनोज बाबान एंटायर रेव्होल्युशनरी गोवन टिमीन ज्या पद्दतीन स्ट्रगल करून ह्या दिसांक आज जो टीसीबीचो हे जे आसा तो आमी आतां हे केल्लो आसा, जैत मेळयले आहा, त्या पद्दतीन आमकां निवडून हाडून गोंयकारांक एकोप दवरपा लागून तुमी सगळे एक जावया। आमी सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीक सपोर्ट करून एक गोंयचे दायज आनी एक गोंयची ताकद सांबाळ्या। ना जाल्यार गोंयकार भटकतलो, सोंपतलो आनी खंय तरी उठून वतलो आनी भायल्या लोकांच्या हाताचेर आमच्या पुर्वजांनी जे निवडून हाडिले, लोडून पोर्तुगीजा कडेन हाडिले, ते सगळे परते भायर वतले आनी एक वेळ लागचो ना। काउंटडावन स्टार्ट जाला, स्टॉप करपा जाय आनी जाता तितल्या बेगीन 2027 पयले जी इलेक्शनां येतात, जी इलेक्शनां जातली तेतूंत आमकां गोंयकारांक आमचे अस्तित्व आनी गोंयकारांची निवड दिवपाक जाय। देव बरें करूं तुमकां, देव बरें करूं।